आज 1 फेब्रुवारी आणि आम्ही गोंयसून प्रयागराज येल्ले आसा। कांय दीस पयलीं एक इन्सिडंट जालो, तेजे उपरांत खूबशी मेसेज गेली व्हायरल की हांगा सेफ ना म्हणून। प्रयागराज आमी त्रिवेणी संगमाचेर आसा आणि एकदम सेफ सगळ्या लोकांनी तेजो आस्पाव घेवचो। म्हाका दिसता 144 वर्सांनी हो जो योग येयला, हे जे पवित्र स्थान आसा त्या स्थानाचो सगळ्या गोंयकारांनी हेजो आस्पाव घेवचो। सगळ्यांनी हांगा व्यवस्थित योगी सरकारान व्यवस्थित हांगा कार्यक्रम हो घडोवन हाडलेलो आसा। हांगा ऑर्गनायझेशन हांव म्हणटा ते नंबर 1 जाल्ले आसा। सगळो लोक सेफ आसा आणि हांगा भिवपाची कांय गरज ना। आमी आत्ता बरेपैकी स्नान करून येल्ले आसा आणि सगळो लोक आख्ख्या संवसाराचो लोक हांगा दिश्टी पडटा। तो स्नान करता, वेरियस आखाडात आसा, साधू संतांचे हांगा दर्शन करूंक मेळटा। बरो करून गोंयकारांनी आपलो टायम काडचो आणि हांगा येवचो। म्हाका दिसता 3 तारखेक शाही स्नान आसा। हे दीस मातशे खंय तरी अवॉयड करून बाकीचे सगळे दीस सेफ आणि सावण आसा।